Like, subscribe, and get notified. तारीख पुराय झाल्या उपरांत आज पयर बाबुशांनी स्वता इन्स्पेक्शन केले, काही गजालीचे इन्स्पेक्शन केले. ताज्या उपरांत तेजी तारीख पुराय झाल्या उपरांत हांव स्वता इन्स्पेक्शन करपाक आज सकाळच्यान हांवें इन्स्पेक्शन सुरवात केलां. सगळ्यात पयली सेंट्रल पणजी एरिया म्हणजे सिवरेज आनी रोड्स हातूंतली सिवरेज पायपलायन सेंट्रल हातूंतल्यान आमी 7.4 किलोमिटर्स कंप्लीट केली. टोटल मॅन्युअल 251 मॅन्युअल्स ओके 3.5 किलोमिटर्स रोड आमी दोनूय कंप्लीट केला. पायपलायन आनी रोड रिस्टोरेशन सेंट्रल पायपलायनींतल्यान आमी पुराय करपाक शकले. ह्या विकास खातीर सांगता तशी पळोवंक वचत जाल्यार पणजेंतली सिवरेज ही पोर्तुगीज टायमा वयल्यान घातलेल्या हातूंतल्यान आशिल्ली. सर्विसीस सगळ्यो ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो सगळ्यो सर्विसीस परत सगळ्या गटारी मेन हातूंतल्यान घातलेल्यो आशिल्ल्यो त्यो करपा खातीरच स्मार्ट सिटीचें काम सुरवात केल्लें. जशें थोडेशे कन्सल्टेशनाचे प्लॅनिंग कन्सल्टंटाचे फेल्युअर जाल्ल्या कारणान कामाक थोडोसो उशीर लागलो, कामान थोडोसो दोश आसा ना म्हणना आमी, बट तो सगळो ओवरकम म्हज्या स्मार्ट सिटी परत PWD आनी WRD हेंच्यांनी केला. हे सगळें करता आसतना सेंट्रल पणजे आसतलो, सांतिनेज एरिया आसतलो, रायबंदर एरिया आसतलो ओके सिवरेज वर्कींग पणजीनाच परत आसतले मळा एरिया, मिरामार एरिया आनी आल्तिनो हांगांतल्यान सगळ्यात पयलीं व्हडलें काम जें आसा पळय सिवरेज पायपलायन घालपाचें सगळी कडेन आमी कंप्लीट केलां. प्रत्येक कडेन ज्या ज्या एरियेन आमकां जी सिवरेज घालपाक जाय आशिल्लें पयलीं तें सगळें कंप्लीट जालां. ज्या ज्या तेजे मॅन्युअल घालपाक जाय आसले ह्या सगळ्या एरियेंतले मॅन्युअल घातले आनी ताका सेपरेटली आमी पायपलायन सेपरेट भायर हाडून दवरला जेन्ना हावस कनेक्शन फक्त दिवपाक जाय. हांव सगळ्या पणजेकारांक सांगताय बी आनी रिक्वेस्टूय करता की तांच्यांनी आतां न्यू सिवरेज कनेक्शन दिवपाची गरज आसा जेणे करून आमकां ओल्ड सिवरेजीची पायपलायन ही स्टॉप करपाक जाय आनी मेन गटारांनी जी मेन सिवरेजीची पायपलायन जो पर्यंत आमी काडिना तो पर्यंत कंप्लिटली आमी जें म्हणटा उदीक चॅकअप जावपाचें काम जें आसा हें बंद जातलें. सिवरेजी पायपलायन घातल्या ही व्हडल्यो पायपलायन घातल्या आनी त्यो रोडाच्या पोंदा घातल्या आनी गटारां थोडीशी वयर आसा त्या खातीर पणजेकारांनी करून ताका सगळ्यांनी आतां कनेक्शनां घेवपाक आपूण नवीन कनेक्शन घेवपाक सुरवात करपाक जाय. आमी बरेचशे रोड हे कॉन्क्रिटीकरण एकदांच करता जेणे करून फुडल्या 25 वर्सां पणजेंत परत प्रॉब्लेम जावचो ना. Watch on Herald TV.